प्रेसिडेंट पयलींचो आसलो वर्किंग प्रेसिडेंट सगळ्यांनी रिजायन केले, कितें एक्झॅक्टली रिजन काय अशें खास अशें ना. आमकां दिसलें की आमकां खंय तरी फुडें एक बरें घडोवपाक जाय. आनी दुसरी गजाल आमी चड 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 आमकां एक दुख्ख जालें की आमचो आदलो प्रेसिडेंट आम आदमी पक्षाचो जो प्रेसिडेंट अमित पालेकर हेका खंयचो तरी रातचो हितून काडलो, कोणाक विचारनासतना कांय करनासतना. ते खंय तरी आमकां एक हें जालें की एक मनीस जेणी समाज कार्य करता आसतना जो एडवोकेट त्यांनी एक केस घेवंक नाशिल्ली, कांयच करूंक नाशिल्लें, ते तेणी इतलो काम आम आदमी पक्षाच्यान करून आज इतलो फुडें चळवळ हाडली. खंय तरी एक दुख्ख जालें. आनी दुख्ख जाता आसतना आमी एक चिंतलें की आमी पार्टी कडेन डिस्कस केलें की आमकां हें जाय. बट कशें आसा, आमकां एक होल्ड जाय आसलो. आनी आमकां होल्ड कसो जाय आसलो की आमी सदांच म्हणटालीं की आमकां एक अलायन्स करपाक जाय आनी अलायन्सान आमकां फुडें वचून 2027 तशेंच हे जे इलेक्शन असले झेडपीचे तातूंत भितर आमी खंय तरी एक करतले म्हणून ते अलायन्स घडलें ना. आनी म्हाका दिसना इन फ्युचर घडटलें काय कितें तें म्हाका खबर ना. बट एक हांव सांगपाक सोदतां की आम आदमी पक्षान हांव जितलो मेरेन आसलो तितले मेरेन हांवें आम आदमी पक्षा कडल्यान खूब कितें शिकलें, बऱ्यो गजाली शिकल्यो. त्या खातीर हांव पयल्यान पयलीं आम आदमी पक्षाचे धन्यवाद करता. आनी जे लिडर्स मातीशी तशेंच ताजे पंकजजी जो पयलीं आमचो गोंयचो हे आसलो प्रभारी आसलो, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाका ज्या पार्टीन हे घेतिल्ले तो अंकुश नारंग जो थंयसरलो LOP आमचे हेजो म्युन्सिपाल्टीचो, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. खुबशे गजाली शिकला आनी हांव आम आदमी पार्टीक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. तशेंच फुडें जे कितें चळवळ आसा कितें आसा ती तुमी करची. हांव एज अ यूथ आनी एज अ पार्टीचो मेंबर म्हणून हांवें जेन्ना रेजिग्नेशन दिलें तेन्ना हांवें एक गजाल चिंतली की जर म्हाका खंय तरी फुडें वचपाक जाय आनी फुडें कितें कार्य करपाक जाय जाल्यार ही शिकवण जी आज हांव एक पयलोच पक्ष म्हणून हांवें धरिल्लो आनी त्या पक्षा कडल्यान एक शिकपा सारकी गोश्ट हांवें शिकली. बट सोडटा आसतना थोडेशें खूब दुख्खय जालें सोडटा आसतना. कित्याक जेन्ना आमी पयलीं खंय वता, पयलीं खंयच्या स्कुलान वता आनी जावं खंयच्या हितून वता तेन्ना सोडटाना खुबशे एक फ्रेंड सर्कल जाता. तशी एक आमची टीम जाल्ली. तशें एक आमचें एक त्या पार्टीन एक खुबशे एक बॉन्डिंग जाल्लें त्या खातीर. बट तरी बी हांव सगळ्यांक जर कोणाक हांवें कितेंय दुखयलां कितेंय जालां जाल्यार तांकां हांव खरेंच मना काळजांच्यान सॉरी म्हणटा. तशेंच हांव एक गोश्ट नमूद करपाक सोदतां, जेन्ना हांवें पार्टेन भितर सरतना सगळे टॅक्सीकारांक कॉन्फिडन्सान घेतिल्लें की हांव ह्या पार्टेन वता म्हणून. पण जेन्ना हांव सोडटाना असो काळ येयलो की हांव सोडटा, पण हांवें कोणाक सांगपाक मेळूंक ना म्हाका, कित्याक हांव आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो. त्या कारणान हांवें सोडटाना जे टॅक्सीकारांक सगळे म्हाज्या जे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक जे म्हाजे मित्र मंडळी जे म्हाजे बरे वेल विशर्स आसता तांकां हांवें सांगूंक ना. त्या खातीर तांकांय बी हांव सॉरी म्हणटा. आनी एक धाकटो भाव कसो म्हाका तुमी माफ करतले की तुमकां हांवें सांगूंक नासतना रेजिग्नेशन दिलें म्हणून. आनी तशेंच हांव आम आदमी पार्टीक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा इन फ्युचराक आनी देव बरें करूं. अमित पालेकराक काडलो म्हणून तुवें रिजायन दिलें. अमित पालेकराक काडलो म्हटल्यार अमित पालेकर जेन्ना पार्टीन आशिल्लो न्ही तेन्ना एक आमकां गायडन्स फाल्यां सकाळीं आमी खूब प्रोटेस्ट करता कितें करता, एक गायडन्स आमकां ताजो आशिल्लो. आनी तेजो गायडन्स आसल्या कारणान आमकां हांव एक्चुली चिंत्तालो की कितें करूं, कशें कितें करपाचें. बट ज्या रितीन काडलो म्हणून ज्या रितीन काडलो त्या खातीर खंय तरी खूब वायट दिसलें. पार्टीक विचारलें बी खूब वायट दिसलें. त्या गजाली खातीर हांवें एक खंय तरी डिसिजन घेतलें की हांव खंय तरी डावन म्हणजे भायर सरतलो. आनी हांवें तें डिसिजन घेतलें की म्हाका भायर सरपाक जाय. फुडें पॉलिटिकल आनी पार्टीक जॉईन जावचो. लेट्स सी अजून फुडलें हांवें तरी अजून कांय चिंतूंक ना. पण थँक्यू खरेंच तुमकां. हांव आयज सुद्दां त्या पार्टीन जे आयज हांव पावलो तो फकत हेजो क्रेडीट तुमकां वता. कित्याक मिडियान म्हाका खूब सपोर्ट केलो. मिडियान आज म्हाका टॅक्सी लेवलाच्या वयल्यान ह्या पार्टीन हाडलो. त्या खातीर सगळे मिडियाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो आशिर्वाद म्हाजेर सदांच उरचो. इन फ्युचर खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन समज हांव वतलो जावं वचचो ना कित्याक दॅट इज सेकंडरी. बट येस लेट्स सी फ्युचर खूब ब्रायट आसा. फुडलें कितें आसा तें आमी डिसिजन घेतलो. थँक्यू.